Dusro Samuel, Bavisvo Avisur. Zoi tace ghită. Genna Davidak Saul ani tacea dusrea, dusmanantlea atantlo, vataelo, tenna tane sorvesprag, ye ghit gaili, tane mule. Sorvespor moje khadop, mojo killo ani sorvundar. Mojo sorvespor moje khadop, hau taka sharona eta, to mojo dal. To mojo bulisht adari, mojo killo, mojo astro. Mojo sorvundar, tu maka yushentlo rakta. Hau sorvesprak ulo marta. Ataka soglo man fao, moja dusmanacha atantlo, to maka nivarta. Mornachi lara sorbonti, mojer uprasli. Nisontanacha lotan, mojer campero hadlo. Norkacha sankliani maka bandlo, mornacha banpasani maka durlo. Akantacha velar ame sorvesprak ulo mallo. Adar di mun moja devak prarton keli. Aplia mondirant sun tane mojo talo aikolo. Moje prarton tacha kanar polli. Tenna pritum halli ani thortholli tacha bhuyankor ragamukar bunyadi soit dongor kolkolle tacha nakacha pudantlian dhuor bair sollo ani tacha tonantlian girastolo uzo tacha dogan kolishank petlo uzo molob bagaun to deunailo tacha paya tola kali kit kup to kerubincher bosun udlo varyacha pakotyancher to ubun ailo ताने आपना कुछ काळुकान पांगुरलो कुपांचा काळक्या उत्कान आपलो तोंबू केलो ताचे मुकार लोकलोकित पोरजोड उज्याचे कोळशे पेटले मोळबातान सर्वेशपूर घोडघोडलो भोवर्त्यान आपलो ताळो आई कुसो केलो आपले बाण सोडून तांका दुस्पटायले वीज दाडून तांचो नास केलो सर्वेशपराचे धमकावणेचो आवाज घुणघुणलो ताच्या नाकाच्या पुडांतल्यान रागाचो धुंवर सुटलो दोर्याची भाटी दिसती पडली प्रीतमेची बुन्याद उक्ती जाली उंच तान ओडो घालून ताणें म्हज्या हाताक धरलो अनवराच्या लोटांतलो म्हाका वयर काडलो म्हज्या बोलिश्ट शत्रुच्या चोपक्यांतलो म्हजे परस शक्तिवंत दुस्मानाच्या आतांतलो ताणें म्हाका सोडयलो म्हज्या संकश्टाच्या दिसा ताणें म्हजेर हल्लो केलो पूण सर्वेस्पर म्हजो धीर आदार जालो ताणें म्हाका सोडयलो आनी मेकळ्या मळार हाडलो म्हजो मोग करता म्हूण ताणें म्हाका निवारलो सर्वेस्परान म्हज्या प्रमाणीकपणाचें म्हाका फळ दिलें म्हजे हात नितळ म्हणून ताणें म्हजेर आशिर्वाद घालो कित्याक हांव सर्वेस्पराचे वाटेर चल्लां वायट करून ताचे सरशिलो कोड सरूंक ना ताचे निवाडे सगले म्हजे मुखार आसात ताच्या हुकुमांची हांवें बेपरवा केली ना ताचे मुखार हांव प्रमाणीकपणान चल्लां वायटा सरलो हांव पयस रावलां प्रमाणीकपणान हांव चल्लां देखून आनी म्हज्यो कर्ण्यो ताच्या दोळ्यां मुखार नितळ देखून सर्वेस्पोर म्हाका इनाम दिता विस्वासीपणान चलता तांचे ठांय तुमी विस्वासी सपूर्णायेन जियेतात तांचे ठांय तुमी सपूर्ण निर्मोळ मनशा ठांय तूंय निर्मोळ नाड बुदी करतल्या ठांय तूं अदीक बुदवंत तूं खालत्यांक सांबाळताय पूण पदवेदारांक खाला आपटिताय
सर्वेश्वरा तू मजी ड्यूटी मजा देवा मजा कालोकांत तू उजवाड दिता तुझा सांगता हांव खंयचेय फौजेचेर जोईत व्हरतलो म्हज्या देवा बरोबर खंयच्याय कोटाची दुर्गा हांव चडटलो. सर्वेश्वराची वाट नीट सरळ ताचे उतर निर्भेल भांगार आपणाचेर विश्वास ठेवतल्यांक तो डाल. सर्वेश्वरा भायर आनीक देव आसा आमच्या देवा भायर आनीक खडप आसा. सर्वेश्वर म्हजें बळ आनी घोटाय तो म्हजी वाट सरळ करता. मेरवा परी म्हजे पांय सुडसुडीत करता. पर्वतांचेर तो म्हाका थीर उबो करता. म्हजे हात ताणें झुजाक तयार केले. काश्याचे दोनू बागावंक म्हजे बावळे घोटायले. तुजे राखणेचो डाल तुवें म्हाका दिलाय. तुज्या बरेपणान म्हाका वाडयलाय. म्हजे पांय निसरून पडना जावंक म्हज्या पावलांक तुवें रून मारोग करून दिल्याय. म्हज्या दुस्मानाचे पाटीक लागून हांवें तांचो नाश केलो आनी तांचो नाश केल्या बगर हांव कदींच परतूंक ना. हांवें तांचो नाश केलो आनी तांच्यान उठूंक नजो तसो हांवें तांकां मार दिलो. ते म्हज्या पांयां तळा पडले. बळाचो कमरबंद बांदूंक तुवें म्हाका झुजाक तयार केलोय आनी म्हज्या विरोध्यांक म्हजे खाल दामून दवरले. म्हज्या दुस्मानांक तुवें धांवडायले आनी म्हजो द्वेश धरतल्यांचो हांवें भस्म केलो. तांणी मजत सोदली पूण तांकां वाटायतलो कोण ना जालो. सर्वेश्वराक उलो मारलो पूण ताणें जाप दिली ना. तेन्ना प्रितमेवेले दुल्ली सारकी हांवें तांची पूड केली. रस्त्यावेल्या चिकला भाशेन तांकां पांयां तळा मोसतिले. म्हजे परजेच्या झगड्यांतलो तुवें म्हाका निवारलोय आनी राष्ट्रां वयर म्हाका अधिकार दिलोय. हांव वळको नासलो ती पोरजा म्हजी चाकरी करूंक पावली. विलायती राष्ट्रां म्हजो हुकूम मानून घेतात. म्हजो ताळो आयकूंक म्हज्या उतराक पाळो दितात. विदेशी राष्ट्रां आंग काडटात आनी आपल्या किल्ल्यांतली कापून भायर सरतात. सर्वेश्वर जिवो आसा तो म्हजें खडप. ताचें नांव व्हड जावं. देव म्हजो सोडवणार ताका वाकाणी फावो जावं. सर्वेश्वर म्हज्या दुस्मानाचो सूट घेता. तोच पोरजांक म्हजे आदीन करता. म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो तूं म्हाका वाटायताय. म्हज्या आंगार येतोल्यांच्या माथ्यार म्हाका बसयताय. जबरदस्ती करतल्यांच्या सोपक्यांतलो म्हाका निवारताय. ह्या पासत सर्वेश्वरा राष्ट्रा मदें तुका नांव वाडटलो. तुज्या नांवांच्या मनाक गीतां गायतलो. तो आपल्या राजाक व्हड जैत दिता. आपणें माकलोल्या राजाक दया दाखयता. दाविदाक आनी ताचे सोस्तीक सदां सदां काल. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.